आतां गोंयचो लाडके मुख्यमंत्री श्री प्रमोद सावंत यांनी डिक्लेअर केलें की सगळ्यो स्किमी आपूण ह्या चवथीच्या पयलीं घालता म्हणून तेणी जाहीर केलें। खुशी जाली आमकां, उमेदीन लोक आशेन आनी विश्वासान वाट पळयता लोक। ह्या मुख्यमंत्र्याचेर विश्वास आसा जनतेचो की तो उलयल्लें खरें करतलो म्हणून। तर हांव काय सांगता की ज्यो आमच्यो शेतकऱ्यांच्यो स्किमी आसा त्यो स्किमी आतां गणेश चतुर्थी येयल्या, त्यो तेणी गणेश चतुर्थीच्या पयलीं एक 8 दीस पयलीं तरी आमच्या हातींत मेळा सारक्यो करूंक जाय, जेणे करून गणेश चतुर्थी आमी उत्सवांत मनोवंक शकता। आनी ही म्हारगाय आसल्या कारणान आनी बेकारी वाडत गेल्या कारणान आमकां हे कार्यक्रम करपाक सुद्दां आतां सर्वसामान्यांक कठीण जायत गेल्या। तेतून जर ह्यो स्किमी मेळ्ळ्यो जायत, लाडली लक्ष्मी आसूं, गृह आधार आसूं, आनी शेतकऱ्यांची काजूची ह्यो ज्यो सबसिडी आहा त्यो अश्यो जर शेतकऱ्यांच्या हातींत आनी ह्या सर्वसामान्यांच्या हातींत जर येयल्यो जायत जाल्यार बऱ्यापैकी फायदो जातालो आनी जनतेकय कळटलें की ह्यो खरोच सरकार आमच्या खातीर वावुरता आनी ताका ह्या म्हारगायेची जाणीव आसा। गृह आधार स्कीम जी सरकारान आमच्या लोकां खातीर काडले तेचेर खूबशे लोक डिपेंड आसा आनी ही स्कीम सरकार पैसे दिता, खंयचो मंत्री बोल्सांतले दिना आनी आमदारूय बोल्सांतले दिना। जर सपोज सरकाराक ही स्कीम सारकी चलोवपाक जर जायना सपोज न्हू कितें जाल्यार चलोव नाका, पूण तांकां हे त्रास करूं नाका लोकांक। कितें 2-2 म्हयने 3-3 म्हयने 4-4 म्हयने जे पयशे तुमी तेंचे आडोवन थेयतात न्हू, कितें तुमी म्हाका एक सांगा रे, हे जे स्किमी आहात न्हू, जेन्ना इलेक्शनां आसतात खबर आहा तुका, त्या टायमाचेर तांकां ते पयशे मेळटा आनी आडोवन थेयतात आनी तुमचे जेन्ना कसलें कितें काम आहा, कितें साधून घेवपाक जाय सरकाराचे, त्या टायमार खूश करपाक ते तांकां वांगडाच दिता। ह्या पयशांचेर पॉलिटिक्स कित्याक करतात रे? आतां चवथ येता, कितें ह्या चवथीच्या टायमार लोकांच्या बोल्सान पयशे नाका रे? लोकांच्या बोल्सान पयशे नाका कितें? जे बाबडे गव्हर्नमेंट कॉन्ट्रॅक्टर टिचरी सुद्दां आहात न्हू, तांकां सुद्दां पगार टायम टू टायम मेळना, म्हटल्यार अशा पद्दतीन हे सरकार आमच्या लोकांचो फायदो घेता। नष्ट जाल्यो, काबार जाल्यो अशा रितीन जे सर्वसामान्य लोक आसात तांकां ह्या हुंवार आयलो, पावस पडलो त्याचो बरोच फटको बसलो। इश्टानो, हांव सरकारा कडेन मागता की सरकारान जे काजूचे दर असले ताका आधारभूत जी किंमत असली ती सरकारान तांकां दिवपाची। तशेंच जे सरकार हेल्प करतात, जांची झाडां पेडां ह्या हुंवारांत गेली, पावसांत पडली, तांकां नुकसान भरपाई आनी जी चवथ आसा ती लोकांक बरे तरेन फुलोवपाक दिवची, लोकांक आधारभूत किंमत दिवपाची, तशेंच नुकसान भरपाई आनी लोकांक ही खुशालकायेन चवथ मनोवपाक दिवची अशें सरकारा कडेन तशेंच गोंयचे आमचे मुखेलमंत्री आसात तांचे कडेन मागता।